इष्टांनो नमस्कार. भांगरा भूंय ह्या कार्यावळीत ह्या वळेरींत तिसऱ्या वाट्यान तिसऱ्या एपिसोडान तुमचे सगळ्यांचे मना काळजान सावन हांव केशव नाडकर्णी उर्बे भरीत आनी माये मोगाचो येवकार दिवन स्वागत करता. इष्टांनो, तुमकां खबर आसतलीच की ह्या भांगरा भूंय ह्या कार्यावळीत ज्या लोकांनी आपले जिणेंत जैत मेळयलां, नामनां जोडल्या अशे लोक आमच्या स्टुडियोंत आयिल्ले आसा. तर आयज ह्या स्टुडियोंत आमच्या मुखार आयिल्ले आसात बाब संजीव सरदेसाय आनी तांची घरकान्न सीता आका अनिता. तुमच्या दोगांयचें दूरदर्शनच्या वतीन हांव मना काळजान सावन स्वागत करता. थँक्यू. संजीव, तुज्या बद्दल कितें उलोवचें आनी कितें नाका हेंच म्हाका कळना. कित्याक तूं मनीसच असो की तूं आयज कितलोसोच वावर करता कितल्याशाच माळाचेर. तुजी बायल, तुजी घरकान्न, जिचो जल्म जालो 22 एप्रिलाक 1967 आनी तुजो जन्म 22 सप्टेंबर 1907. दोगी जाणां तुमी 22 तारखेकूच जल्माक आयली. अतिशय म्हणजे बरी गोश्ट. एकमेकाचो तुमकां सपोर्ट आसा. तुजी बायल सद्या लोक चेतना प्रायमरी हायस्कुलान हेडमिस्ट्रेस म्हणून वावर करता आनी तिणें म्हाका सांगिल्ल्या प्रमाणे ती आतां सद्या चिंतता की स्पेशल टिचींग टॅक्निक्स कश्यो डिवेलप करच्यो स्पेशली फॉर ऑटिस्टीक चायल्ड. तशेंच तुज्या बाबतीन सांगपाच्या पयलीं हांव तुज्या तोंडांतसूनच आयकूंक सोदतां की तुजो जल्म जाल्या उपरांत तुजें शिक्षण खंय जालें. सांगपाचें म्हणजे म्हजो जल्म म्हापश्या रेमासो हॉस्पिटलान जालो, पूण आमी रावताले पर्वरी. जी पर्वरी आज म्हाका सांपडना, कारण आज जी पर्वरी हांवें पळयल्ली ती म्हाका दिश्टी पडना. आनी त्या गांवान एक इश्कॉल सुरू जालें, सेंट फ्रांसीस झेवियर स्कूल, म्हणजे म्हापश्या स्कूल आशिल्लें तेच पर्वरीन ताणें सुरू केलें. पूण तें अप टू 3rd स्टँडर्ड म्हणजे तिसरी इयत्ता पासून थंय आशिल्लें. मागीर थंयसून हांव शिफ्ट जालो शिक्षणाच्या बाबतीन टू गार्डन एंजल सावड्ड्या आनी मागीर 4थी थंय केली आनी 5वी ते 10वी हांवें म्हापश्यां न्यू गोवा म्हणजे आमोणकराचें स्कूल म्हणटा न्यू गोवा हायस्कूल हातूर कंप्लीट करून मागीर 1 वर्स सेंट झेवियरान केलें 11वी. पूण ती चडटी म्हाका पोचली ना. म्हणटकच हांव थंयसून धेंपे कॉलेजान शिफ्ट जालो आनी थंय मागीर हांवें म्हजी BSc डिग्री थ्रू युनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे कंप्लीट केली इन बॉटनी. हय. बॉटनी कित्याक घेतली तुवें? खरें सांगपाचें म्हणजे मनानसून सांगपाचें म्हणजे सगळ्यान इजी सब्जेक्ट म्हणटा तो आशिल्लो पास जावपा खातीर. हय, कारण म्हाका मॅथ्स फिजिक्स म्हणटा ती तितली आवडनाशिल्ली. सो एट दॅट टायम म्हणजे त्या टायमाचेर म्हाका बॉटनी करून एका बरोबर कामूय करूंक मेळटालें आनी आय अर्न्ड आनी लर्न्ड. म्हणजे काम करून आय बिकेम. बाय अनिता, तुज्या शिक्षणा बद्दल आमकां थोडीशी म्हायती दी. हांवें ग्रॅज्युएशन धेंपे कॉलेजान केलें. ग्रॅज्युएशन कित्याक? सायकोलॉजीन, चायल्ड सायकोलॉजी. हय. सो BA विथ सायकोलॉजी. ते म्हाका खूब हेल्प जालो इन टिचींग हे. सो बेजिकली द बेजीक ऑफ चायल्ड कशें आसता ते व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी टिचींग ऑलवेज वॉज माय, म्हणजे आय टू ऑलवेज टिचरी खातीर म्हणजे एक स्पेशल रिस्पेक्ट आनी हे सदांच एक आवड आशिल्ली दॅट. आनी इट जस्ट नॅचरली आय गॉट पुल्ड म्हणटा तशें इन टिचींग. सो ऑल्दो करपाक तुका BEd लागता न्ही? हय, पण पयलीं हांवें करनासतना म्हाका एक स्कुलान अशेंच आपयलें जस्ट टू हेल्प. एक दीस तांची टिचर ना म्हणून. पण ग्रॅज्युअली म्हाका तें इतलें आवडूंक लागलें की देन हांवें म्हजें टिचर्स ट्रेनींग केलें. आनी दॅट टू म्हाका देवगड ट्रॅवल करचें पडटालें इन अ मंथ ट्वायस थ्रायस, बिकॉज जॉबार आसून तें करचें पडटालें.
सो ते करून मागीर हांवें रिसोर्स रूम म्हणजे स्पेशल भुरग्यां खातीर हें आमच्या स्कुलान नाशिल्लें, पण खूब पेरंट्स येतालीं आमकां एडमिशन मेळना, आमची भुरगीं स्पेशल आसा आनी संजय स्कूल आसा पयस पडटा अशें आनी पणजेन असो ना. सो ते हांवें वर्कशॉप्स 1-2 एटेंड करून कितें तांकां लागता हें पळयलें. सो तशी ट्रेन टिचर घेतली आनी स्वता हांवें खूब इंट्रस्ट घेतलो टू नो, कित्याक आमी खरें म्हणूंक जाय सगळ्या पेरंट्सांनी कोणाक नॉर्मल भुरगीं आसा, देवान आमकां खरें ब्लेसींग कशें हें केलां. सो त्या पेरंटा खातीर कितें तरी म्हज्या कडल्यान जातलें जाल्यार आय थॉट एक एडुकेशन तांकां दिवन हेल्प करून इफ आय कॅन डू म्हणून हांवें रिसोर्स रूम सुरू केलो. आनी एक म्हाका म्हणजे स्पेशल भुरग्यां खातीर हें आसा की ती स्पेशल आसली म्हणून ती तशीच उरना, तांकां आमी इतली इम्प्रूव करूंक शकता. आनी इनफॅक्ट आजूच स्कुलान तो एक पेरंट UK गेल्लो आयला. सो वेन ताणें एडमीट केल्लें आमच्या स्कुलान भुरग्याक, ताका खूब ही कूड नॉट रीड, उलोवंक येनाशिल्लें, पण आमी ताजेर इतलो वर्क केलो की आतां तो थंय UK फर्स्ट येता क्लासान. हय. सो आनी वता आसतना हांगा तो इम्प्रूव जाल्लोच. आमी ताका स्पेशल चायल्ड म्हणून सर्टिफिकेट हांवें दिली ना, कित्याक म्हाका दिसता आमी टॅग करप भुरग्याक दॅट ही इज स्पेशल ऑर ही इज हॅवींग दीस इज नॉट करेक्ट. ताका भितर आसता वीच आमी मातशें फायंड आवट करूंक जाय की कित्यान ताका आसा आनी कशी आमी डिवेलप करूंक शकता त्या भुरग्याक. सो हांव आतां संजीव बाबा कडेन येता. संजीव बाब, सगळे लोक वळखता की तूं CEO हिस्टोरियन चॅप्टर विच इज डिलींग विथ intangible and tangible activities as far as the heritage of Goa is concerned. आणि त्या मळाचेर तुजो वावर अत्यंत स्पृहणीय आसा, हातून इतलोय दुबाव ना. ताज्या बद्दल थोडेशें आमकां सांगात. खरें सांगपाचें म्हणजे एक वायट दिसता सांगपाक की गोंय हो राज्य आमच्या शेजारी स्टेट्स आसात पळय, ताज्या एका डिस्ट्रिक्टाचो एक चवथो वांटो येदो आमचो हो सुकुल्लें गोंय. हय, सुकुल्लें गोंय, भांगराळ गोंय. आनी त्या गोंयान आतां न्ही तर हजारांनी वर्सां पयलीं पासून ताजेर एक लोकांचो दोळो आशिल्लो. ते मागीर ते कदंब आसूं, ते भोज आसूं, नाजाल्यार ते शिलहर आसूं, नाजाल्यार मागीर मुस्लीम आयले ते बहमनीस, आदिलशाह, पोर्तुगीज. आनी पोर्तुगीज आयले ते समुद्रा पलीकडसून आयले. तर तांकां गोंया बद्दल एक ओड आशिल्ली आनी तांकां खबर आशिल्ली की हो जागो इतलो बरो स्ट्रॅटेजीक म्हणटात ताका, कित्याक ती परशुराम भूंय, परशुरामाची भूंय अशी म्हणटा. पूण सॅडली जर पळोवंक वचत जाल्यार हे इतले देशा समुद्रा पलीकडसून लोक आयले, पूण जे लोक हांगा जल्माक आयले तांकां आमची गोंय म्हणटा ते कितें तें खबर ना. सो हांवें एक फ्रेज कॉयन केल्ली की 99% ऑफ गोवन्स डोंट नो 99% ऑफ गोवा. हे इतल्योय पळय ह्यो डायनस्टीज म्हणून येवन गेल्यो, म्हणजे राज्य येवन गेल्यो, कॉलोनीज येवन गेल्यो. तांणी आपणाचे जे पळय दायज आशिल्ले, कल्चर म्हणटात आमी ताका, तें तांणी हांगा सोडलें, संस्कृती, आनी ते गेले. करेक्ट. थोड्यांक धांवडायले, थोडे गेले. पूण आज जेन्ना आमी गोंयकार अशें म्हणटात, तर म्हाका दिसून आयलें जेन्ना हांव हॉटेल इंडस्ट्रीन आशिल्लो फ्रॉम 1981, आनी मागीर हांवें डिसायडेड की 2002 हांव सोडटा म्हणून. तर ताका एक रिजन आशिल्लें. 1995 म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी इंग्लंडाक वचपाक फॉर द वर्ल्ड ट्रॅव्हल मार्ट. थंय वर्ल्ड ट्रॅव्हल मार्ट म्हणून जाता, आनी तातूंत ऑलमोस्ट आनी तातूंत ऑलमोस्ट अबावट 90 ते 100 देश भाग घेता. 1995 जेन्ना हांव थंय गेलो तेन्ना म्हाका एक शॉक बसलो. जेन्ना हांवें आमचे गोंयची आमची स्टॉल पळयले एज कम्पेर्ड टू बाकीची स्टॉलां सगळीं. तर मुंबईन पळय, मुंबय कफ परेडीक व्हडल्यो बिल्डिंगो आसा आनी धारावीक झोपड्यो आसा, तशेंशें म्हाका कितें तरी एक फील आयलो. आनी म्हाका त्या टायमाचेर कळून आयलें की गोंयान ट्युरिजम म्हणटा ती वस्त ना. आनी आज
म्हणजे 95 टू नाव इट्स ऑलमोस्ट 27 वर्सां जाली. आजूय म्हज्यान सांगूं येता की गोंयांत ट्युरिजम म्हणटा ती वस्त ना. पूण जेन्ना हांवें 2002 डिसायड केलें की हांव ह्या इंडस्ट्री सोडटां, नाका म्हाका इंडस्ट्री, 20-22 वर्सां काम करून सोडली इंडस्ट्री, तर म्हाका अशें दिसून आयलें की हांव जर फक्त अशें क्रिटिसायज करून जर सोडूंक लागलो जाल्यार म्हज्या आनी दुसऱ्या भितर डिफरन्स कांयच उरपाचें ना. बरोबर. तर कितें तरी म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन आसूंक जाय. आतां कॉन्ट्रिब्युशन कशें, हांव तर बॉटनिस्ट, एक बाय एज्युकेशन बॉटनिस्ट, बाय प्रोफेशन हॉटेलियर एंड ग्राफीक डिझायनर, आनी बाय पॅशन कितें जातलें तर गोंय म्हणजे कितें तें सोदून काडया हो एक मनान एक आयलो. आनी जेन्ना हांव तेन्ना म्हजे कडेन कॅमेराय ना, मोटरसायकल घेवन हांव थोडे कितें भोंवपाक लागलो न्ही, तेन्ना एका जाग्यार वचना फुडें त्या जाग्या वयले जाणटे लोक आशिल्ले, तांणी म्हाका दुसऱ्या जाग्या वयलें कितें सांगलें, दुसऱ्या जाग्यार पावलो. अशें करून करून आज म्हाका अशें दिसता की जर म्हाका 2 जन्म आशिल्ले न्ही तरी म्हाका गोंय म्हणटा तें कितें पळोवन कंप्लीट जावचें नाशिल्लें. आनी हें दायज जेन्ना हांवें म्हणलें तुमकां की 99% ऑफ गोवन्स डोंट नो 99, सो ह्या 99%तली कशी कमी करून लोकांक सांगचें, लोकांक गोंय म्हणून कितें तें सांगचें. फुडें मागीर कितें जातलें हें म्हज्या हातान ना. पूण जेन्ना कोणाकूय विचारलें की गोंय म्हणजे कितें आनी ताणें सांगलें आपणाक खबर ना, हें जावंक जायना, तर ताका एक अवेरनस करपा खातीर, ताका गोंय म्हणून कितें तें सांगपा खातीर एक कार्य चालू केलें. आनी आज जर पळोवंक वचत की एक धादोस जाता, म्हणजे की एक 10 वर्सां जायना फुडें, म्हणजे हें सुरू करून हांवें एकदां मागीर कॅमेरा घेतलो, फोटोज काडले, आनी टी व्ही प्रोग्राम्स आतां म्हजे चालू आसा. म्हणजे तातूंत भितर जे पळय गोंयकारांनी म्हाका एक प्रतिसाद दिलो, सपोर्ट दिलो. आनी तो सपोर्ट कसो की हो सपोर्ट पयशे आशिल्ल्यांचो न्ही, एज्युकेटेड असो न्ही, पूण म्हजो जो प्रोग्राम जो गोंया बद्दल आसा ते थळाव्या लोकांचो लोक पळयतात, भुरगीं पळयतात, आनी ते म्हाका वाटेर मेळना फुडें सांगता. तातूंतसून म्हाका अशें दिसता की हय, आमच्या गोंयांत खरें कितें आसा आनी तें दायज आमी कशेंय करून फुडल्या पिढी कडेन पावोवंक जाय. बरोबर तुमचें म्हणणें. कित्याक हांव तुका एक सादीच गोश्ट सांगता. हांव थायलंडाक खुबदां वचून आयलां, 6 फावटी. आनी आयज म्हाका अतिशय खोस भोगता की एका वेळार सेक्स टुरिजम हें थायलंडाचें हें आशिल्लें तें आज फॅमिली डेस्टिनेशन तांणी करून उडयलां. आज बऱ्यो फॅमिलीज थायलंडाक वता, फॅमिली डेस्टिनेशन जालां. तशेंच गोंयच्या बाबतींनी ही गोश्ट घडूं येता जर मनानसून जर प्रबळ इच्छा आसत जाल्यार ही गोश्ट शक्य आसा टुरिजमच्या मळार. तुमकां कितें दिसता? 100%. जेन्ना हांव पर्सनली म्हणटा की पर्सनली इंडस्ट्रीन आसून जेन्ना हांव म्हणटा की गोंयांत ट्युरिजम ना, तातूंत एक रिजन आसा. ट्युरिजम म्हणजे कितें? ट्युरिजम म्हणजे जेन्ना हे लाखांनी लोक आमच्या गोंयांत येता, आपयना आमी तांकां, आपूण जावन येता, तर तांकां हांगा कितें पळोवंक जाय. आमी जेन्ना आग्राक वता तेन्ना ताज महल पळयता, दिल्लीक गेले तेन्ना कुतूब मिनार पळयता, बॉम्बे गेले तर गेटवे ऑफ इंडिया पळयता. तांचें कल्चर, टेंजिबल हेरिटेज, इनटेंजिबल हे आमी एक्सपिरियन्स करूंक सोदता. जेवण बरोबर. तर गोंयांत आज कोणायकूय जर विचारलें की हांव गोंयसून कितें व्हरूं, तर ते फक्त स्ट्रेट अवे सांगतात कॅज्यू नट्स, कॅज्यू फेणी. सॅडली आमचे जर हे स्टॅटिस्टिक्स काडून पळयत जाल्यार ओन्ली 8% 8% आमचो जो रिक्वायरमेंट आसा तो गोंयांत पिकता. तर आमी एक्चुअली दुसऱ्या कडसून हाडून तांकां भितर आपणें म्हणून विकता. पूण आमचो एकूय असो म्हाका मनीस सांपडना जो म्हणटा आमचे कडेन हांगा हँडिक्राफ्ट एम्पोरियम आसा, तातूंत वच आनी तुका बऱ्यो गोंयच्यो बावल्यो मेळटल्यो, एस्ट्रेस मेळटल्यो. आतां एस्ट्रेस म्हणिना, मातयेचे खूब आसा, मागीर बास्केट्स खूब आसा, आनी ती आमी हँडिक्राफ्ट लोकांक विकून, हांव फक्त वीक अशें म्हणिना, पूण एक ताका दुसरो एक आगळो वेगळो मिनींग आसता. तुमकां हांव हँडिक्राफ्टानसून हांव देवळान व्हरतां. आज जेन्ना आमी देवळान वेतात
तेन्ना थंय दिवजां फेस्टिवल म्हणून जाता जळां आनी त्या दिवजां फेस्टिवलाक बायलो ब्रासाच्यो दिवजां घेवन येतात. आतां तें घालना बरोबर आनी तें पेटयना बरोबर तो तापता, त्यो तापता म्हणून ते प्लास्टीकच्या बाटलेन उदक काडटात आनी ती दिवली धरपा खातीर एक कपडो जाता आनी ते परते. म्हणून हांवें तांकां विचारलें हींच दिवजां जर तुमी मातयेचे कितें जे आमचे गोंयचे ऑफिशियल हँडीक्राफ्ट करेक्ट तें जर तुमी घेतिल्लें जाल्यार तुमी देवाकूय खूश करचे नाशिल्ले, नॉट ओन्ली वन्स, पूण तुमी तो पळय कोण कुमार आसा ताज्या फॅमिलीक कितें तरी जेवपाक खाण्याची बरोबर, सामकें ताका बरोबर. यू वूड हॅव डन दॅट. पूण हें आमच्यान जायना. की म्हणटा आपूण ब्रास घेता बाकीच्यांक ते घेवन ना. हाका लागून न्ही आमचो ट्युरिजम म्हणून जो सॅक्टर आसा ताजेर खोलवर विचार जावपाक जाय. खोलवर विचार जावंक जाय. आनी ट्युरिजम म्हणटा ते अकॉर्डिंग टू मी इंग्लिशीन अशें सांगता तुमकां, इट इज बाय डिफॉल्ट नॉट बाय डिझायन. हांगा जेन्ना ते फॉरेनर येवंक लागले लिबरेशन जावन आनी ते कपडे घालनासतना भोंवपाक लागले, तांकां पळोवपा खातीर बाकीचे येवंक लागले. आज जर तुमी बिचाचेर वचून फोटो काडच्या जाल्यार हीच तुमकां दुर्दशा थंय दिश्टी पडटा. सन सँड अँड द बिचीस. सन सँड अँड द बिचीस. आनी हे सगळें आमुगलाक बदल जावपाक जाय. हय. ही गोश्ट तितलीच खरी आनी तुमच्या मताशी हांव सामको सहमत आसा. ह्या खिणाक आमी एक ल्हानसो विसव घेवया. विसवा नंतर परतून येतले आनी स्ट्रेट रॅपीड फायर रावंडाक आमी वळया. उठते मळ. संजीव बाब, आतां आमी रॅपीड फायर रावंडा कडेन वचुया. रॅपीड फायर म्हळ्यार कितें? तुवें फक्त म्हाका हय काय ना ह्या हातून उत्तर दिवपाचें. तर म्हाका सुरवातीक तुका विचारीन दिसता की तुजी बायल सीता एलायस अनिता तुजे कडेन सारकी पळयता काय तुका तुजे कॅर घेता काय कॅर काडिना? सामकी घेता. हय, मनपूर्वक. सामकी. बरें, ह्या वयांत तूं मोगान पडूंक शकता? हांव मोगानसून भायर केन्ना पडलोच ना. कंटिन्युअस आसा बायलेचो मोग. बायलेचो मोग. आनी कोणाचो न्ही. ना. आनी आमचो तिच्या वजेर तरी. आनी आमचो सगळ्यांचो जे तुजेर खरेंच मोग करतात. कित्याक तूं गोंयकारा खातीर खुबशें कितें बरें करता. बरें, तुजें पाकीट बायल तुज्या नुलयत सासपिता केन्ना? आनी कित्याक सासपिना, पूण पयशे आसा जाल्यार भितरले ते केन्ना कोणा पळय आयले बी तांकां दिता आनी म्हाका सांगिना. म्हणून हांव केन्ना वचत जाल्यार मागीर भितर पळयत जाल्यार कांय नासता. पूण तशी सांसपिना, पीक करता. तुज्या पाकिटांत तूं तुज्या बायलेचो फोटो दवरता काय आनी कोणाचो? दवरपाची हांवें ट्राय केल्ली पूण ते दवरूंक दिना. कुड बी माय मदर ऑल्सो. कुड बी माय मदर ऑल्सो. बरें, आनी एक प्रश्न म्हळ्यार कितें?
अशें म्हणटात की भानगडी शिवाय दादलो ना आनी मोगा शिवाय बायल ना. तुजें कितें म्हणणें? म्हज्यो सगळ्यो बायले बरोबर मोगाच्योच भानगडी. वेल सेड, व्हेरी वेल सेड. बापूय, आवय आनी बायल हातूंत श्रेश्ठ कोण? तुजें कितें मत? फॅमिली. आवय न्ही? फॅमिली. कारण ऑल 3 ऑफ देम कंट्रिब्यूट टू मेक अ फॅमिली. आनी आय एम लकी बिकॉज म्हजी बायल आनी म्हजी आवय ही दोगांय अशे चली आनी आवय अशें पळोवन जालें. सो म्हाका हें केन्नाच आयलें ना. आनी बापायक आनी म्हाका तर मदीं पडपाचें आमकां काळीजूच ना. बरें, दुसरी गजाल म्हळ्यार जिणेंत जैत मेळटलो जाल्यार काबाड कश्ट करूंक जाय काय फक्त देव देव केल्यार पुरो? देव देव करून कांय मेळना. जर काबाड कश्ट केले, वर्क इज वर्शीप म्हणटात. एक्झॅक्टली. सो कश्ट केले ना. कर्मयोगी. कर्मयोगी. कर्म करचें आनी फळाचें केन्नाच अपेक्षा मागचें न्ही. धरची. सगळें येता. लायफ इज अ सर्कल, हिस्ट्री रिपीट्स इट सेल्फ. बट ना. मनाची सुंदरकाय काय शारिरीक सुंदरकाय? तुजें कितें मत? खरें विचारशें जाल्यार दोनूय, पूण प्रायोरिटी मनाची. मनाची. आतां आमी एक इल्लोसो गेम खेळुया जाचें नांव जावन आसा मोगाचो खो खो. म्हाका सांग, तुज्या बायलेक खंयचो रंग आवडटा? तिका पळोवं नाका, म्हाजे कडेन पळय. तिका एक्चुअली सगळे रंग आवडटा, पूण तातूंतल्या तातूंत ताका ब्लॅक खूब आवडटा. करेक्ट? करेक्ट. आजूय बी ब्लॅक घाल तूं. ब्लॅक कित्या खातीर? आमी ब्लॅक म्हणटात ते सदांच एक ताजे बद्दल एक नेगेटीव हें आसता. हय. बट इंग्लिशीन एक म्हण आसा, ब्लॅक इज ब्युटिफूल अँड शी इज ब्युटिफूल. बरें, तुका एकच चलो, हय. सिद्धार्थ. सिद्धार्थाक जेन्ना पांयार उबो रावलो तें वर्स तुका याद आहा? तुका याद आसा? हय. 2018-19 ह्या वर्सा तो आपलो म्हणजे इंटर्नशीप करूंक गेलो. सो द फर्स्ट ताका सॅलरी मेळ्ळी आनी विदावट आमकां सांगनासतना सगळें आमच्या खातीर सगळें शॉपिंग करून आयलो, इवन फॉर घराक. सो दॅट वॉज, आय थिंक, दॅट डे आय ग्रेट डे. दॅट वॉज द फावंडेशन. ओके. तुमची हनीमुनाची तारीख याद आहा तुमकां? हय. लग्नाची न्ही, हनीमून. ना ना. हय हय. म्हणजे असो एक्सटेंडेड हनीमून आशिल्लो तो. आमी 23rd डिसेंबर वी लेफ्ट एंड वी केम बॅक ऑन 2nd जानेवारी परते आयले आमी. ओके. आनी खंय गेल्ली तुमी? बेंगलोर. बेंगलोर. हय. बेंगलोर, मैसूर. तेन्ना बेंगलोर वॉज द मेन And it was great to be in Bangalore Yes. during those times. Yes. बरें, म्हाका सांग, तुमकां तुज्या बायलेक खंयची भाजी आवडना? आवडना. खंयची भाजी आवडना? कोणाकय आसता. म्हाका भेंड्याची भाजी आवडनाशिल्ली, पूण आतां आवडटा. ना, ताका कारातें आवडना, म्हाका कारातें आवडटा. ते कारातें करपाक फाटीं सरना. ना, करता बरें, पूण खायना. बरें, आतां म्हाका सांग संजीव बाब, आमी कार्यक्रमाच्या शेवटाक पावल्या. आजच्या पिढीक कितें संदेश दितलो थोडक्या भितर? आयच्या पिळगेक एकूच संदेश आसा. हेवटेन तेवटेन पळयनासतना स्वताक पळोवन आपणाचो रेस्पेत, आपणाची ऑनर हो सांबाळात. आनी हो जर तुमी सांबाळ्ळो जाल्यार तुमकां आनी फुडें फाटीं कांयच पळोवपाची गरज ना. कारण तातूंत भितर तुमच्या आवयचे पेरंट्सांचें प्रेम आयलें, तुज्या स्टेटी खातीर प्रेम आयलें आनी रिस्पेक्टान येता तें. आनी ताज्या फुडें आनी कांय ना. हे दोनूच उतरां आनी स्ट्रेट फॉरवर्ड, फटींगपणां करपाची ना. ऑनेस्टी. संजीव बाब आनी अनिताबाई, तुमी मुजरत दूरदर्शनच्या स्टुडियोत आयली त्या बद्दल तुमच्या दोगांयचे मना पासून काळजांतसून आभार. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.